Like, subscribe, and get notified. खंय तरी आमकां जे पळय मेन जे पळय कोण कोण कार्यकर्ते आसा तांकां सायडलायन करता, तांची कामां आसा ती अडोवन दवरता आनी कितें काय म्हटल्यार जी तांचे जे पळय जे कार्यकर्ते आतां जॉईन जाल्यात कळ्ळें न्ही, तांकां पयली प्रिफरन्स मेळटा प्रत्येक कामाक हें जाता. सो हें जाता आसतना आमी खूबदां वयरूय कळयलें, मंडळा प्रेसिडेंटाकूय म्हाजे कळयलें की अशें अशें जाता, हें सारकें न्ही, कळ्ळें तुका. आनी हें सारकें न्ही कित्याक ताजो तो रिजल्ट आसा पळय तो गेल्ल्या इलेक्शनाक तुमी पळयला कितें जालो तो. जो मनीस आपल्याक 4,500 लीड घेवन येतालो ताका ह्या इलेक्शनाक कितें जालें हेंय तुमी पळयलां. हें कित्याक जालें तर खंय तरी आतां तशें म्हणटा तुमी कोणी म्हणटले की तुमी आमी एंटी केले काय म्हणून. आमी एंटी बिंटी तशें कांय करूं ना, नाल्यार तुमी पार्ट वायज काडून पळयात. आमी जे कितें पक्षान आसतना जे कितें पक्षा खातीर काम केलां तें केलांच, ते 100% दिलां, गद्दारी ना. पूण आज बसून ओपनली कित्याक वता, आज ओपनली वता पक्ष एक्चुअली सत्तेर आसा, सत्तेर आसतना हांव सत्ता सोडून ऑपोजिशनान रावता. हें कित्या खातीर रावता तर म्हाज्या लोकां खातीर आनी म्हाज्या जे जे पळय लोकांचे विशय आसा ताका न्याय दिवपा खातीर हांव हें करता. कित्याक तर सत्तेन आसून समज जर तर न्याय मेळना, सत्तेन आसून समज जर आमच्या वाठाराक हे कॉम सारकेल्या हाका भागाक समज न्याय मेळना, लोकांच्या विशयाक समज न्याय मेळना, जाल्यार म्हाका ती सत्तेची गरज ना. हांव ऑपोजिशनान बसून तांचे विशय काडपाक शकता. Mohit Kharangte for Herald TV. Watch on Herald TV.